The electricity department in Mapsa has started cutting off power to homes with outstanding bills. However, many of these homes owe only a small amount, raising concerns about the fairness of such drastic action. Is it justified to disconnect power for such minimal dues? Our reporter Nitiksha Gaukar brings us more on this. म्हापसा अंसाभट वाठारांत रावपी कांय थळाव्यांच्या घरांनी म्हापसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान तांची इलेक्ट्रिसिटी कट करतले अशी नोटीस काडल्या. कांय लोकांनी हातूंतली बिलां भरूंक ना, तशेंच हांचो जो अमावंट आसा हो खूपच कमी आसा. तशेंच आमकां मुदतवाड दिवची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. आनी हातूंतले जे कांय सिनियर सिटीजन लोक आसा हे सरकार जे मानधन तांकां दिता तांचेर जगता आनी जे मानधन आसा हे केन्ना केन्ना तांकां 2-3 म्हयने येना. सो ह्या खातीर तांची जी बिलां आसा ही खंय तरी भरपाक फाटीं फुडें ते जातात. म्हणून थळाव्यांनी एकूच मागणी केल्या की आमची इलेक्ट्रिसिटी कट करची न्हय. तशेंच आमकां जे आमचो बील अमावंट आसा कांय लोकांचो 30 रुपया आसा, 70 रुपया आसा, 120 रुपया, 200 असो जो अमावंट आसा हांकां खंय तरी मुदत वाड दिवची आनी तांची जी इलेक्ट्रिसिटी आसा ही खंय तरी कट करची न्हय अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. माझी लायट कट करपाक गेल्ले, हांव बाजारान गेल्ले, हांव नासलें सर्वीस आसलो घरा कडेन. सर्विसान सांगलें तिका येवनी मागीर आपूण पळयता म्हणटा मागीर ताणें कट करूंक ना. हांगा येवन बील भरलें सर्विसान. मागीर म्हाका सांगलें कट सर्विसान भरलें येवन. तू कितले म्हयने पयलीं भरूंक नासले बीन? येत असलें एकूच म्हयने चवथी कडले ते जाले 2-3 म्हयन्याचे. आतां म्हणल्यार येतले आनी वांगडाच भरताले. कित्याक भरूंक पावली ना तू बीन? पावल्या चवथीच्या बोवाळाक भरूंक पावले. आमच्या अंसाभटांतल्या खुबशा लोकांक डिस्कनेक्शन नोटीस दिल्या. त्यांची बिलां पयशी जाल्यार 34 रुपीज, 54 रुपीज, 200 रुपया, 214 रुपया अशी बिलां आसलेल्या त्यांचे डिस्कनेक्शन दिलां. आनी तांकां खंयच तांकां म्हणजे बाबा लायनमॅन येयला आनी तांकां सांगता तुमचे आतां लायट कट करता 12 पर्यंत. म्हणजे 34 रुपयांक सुद्दां म्हणजे सतवणूक कशी आसलेली. आतां ही आमचे शिरोडकर त्यांच्यानी रेग्युलर बिलां भरल्या पण तांकां आतां 331 रुपयान तांकां डिस्कनेक्शन नोटीस दिला विदाउट स्टॅम्प मारिन आसतना. त्या वेळाचेर त्या खातीर आमी ताका एक मेळ्ळे आनी एक सांगले की अश्यो अश्यो घटना घडल्या आनी हे पळय तांकां फिगर सुद्दां दिले आमी कितके रुपया येयल्या लोकांक ते आनी अंसाभटांतल्या लोकांक येयल्या. तेन्ना आतां येयन आमकां एश्युरन्स दिला की बिलो जे 500 आसा तांकां डिस्कनेक्शन आपूण करिना म्हणून. म्हणजे आमी तेजे नजरेक हाडून दिले की तुमचो जेई इन्स्ट्रक्शन दिता आनी खंय तरी लिव्हर वयता आनी तुमचे सकयले लायनमॅन आसा ते इमिजिएट कट करूंक धांवता. आनी कितें आसा कोणाचे 10,000 15,000 आसा तांकां तुमी डिस्कनेक्शन दिलें आमचें कांय म्हणणें ना. पण 34 रुपीज तुमी कट करतले ताका मागीर परत लायन जोडूंक जाय जाल्यार परत 100 रुपया खर्च आसा. आम्ही येयलेले इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान 25 रुपया, 35 रुपया, 30 रुपया अशे ह्या आनी इतर लोकांक बील येयलेले. आनी हाजेन डायरेक्ट धाडला कोणाक तेंचो कोण हे आसता स्टाफ डिस्कनेक्ट करपा खातीर धाडलेले. तितके 30-35 रुपयाक लागून तुमी डायरेक्ट डिस्कनेक्ट करूंक येता एका म्हयन्याचे ते. आनी तिका नोटीस ना काय ना. बिल्डरांचे व्हडले बिल्डर आहा तुमकां हांव ती हे हाडून दाखोवं शकता. तेंचे रोखडे तुमी कट करनात. हे बारीक लोकांक तुमी त्रास करतात. आनी जे 2,000 रुपया येता पळय हावज वायफाचे ती आशेर आसता कित्याक ते येतले म्हणून. ते 4-4 म्हयन्याचे तांकां येवंक ना पयशे. 4-4 म्हयन्याचे पयशे येवंक ना. ती तेजेर आसता की आपणाक येतले 4-4 इलेक्शनाच्या 2 दिसा पयलीं तुमी डायरेक्ट मरे ते पयशे घालतात 4-4 म्हयन्याचे वांगडा. आनी आतां दिवंक जायना तुमकां. आतां कित्याक लागून तो गावडे कितें कोण आहा पळय तेणी कायद्यान वचूंक जाय आसलेले. तो गावडे तो कायद्यान वचना आनी गव्हर्मेंट स्टाफ आहा पळय तो तेजी उलोवपाची लँग्वेज आहा पळय ती मातशी सुबेज कशी आहा. ते तूं गव्हर्मेंट सर्वंट, तूं पब्लिकाचो सर्वंट, तुवें सारको वागूंक जाय. आनी बारीक लोकां खातीर न्हू तुमी अशें करूं नाकात. कितकेर ते 25 रुपया 30 रुपया आहले आनी ते बिल्डरांचे 4-4 5-5 म्हयन्याचे बील आसता ते तुमी डिस्कनेक्ट करनात मरे. ते कित्याक लागून करनात? सरकारान टायम टू टायम पयशे तेंचे फारीक करूंक जाय. एका जर पयशे येता न्हू त्याच बिलासून ती पयशे फारीक करतली. हे प्रत्येक गोंयकारान लक्षांत धरूंक जाय. हे सरकारान हेज्या फुडें जितले MLA जे आसा न्ही तेंच्यांनी पयलीं आपलो पगार पयलीं घेवंक फावना. आपलो पगार म्हयन्याचे म्हयन्याक 1,77,000 कितें मेळटा तांकां म्हयन्याचे म्हयन्याक MLA तेंच्यांनी आपलो पगार पयलीं फाटल्यान दवरपाचो आनी हे पयशे जाणट्यांचे पयशे सिनियर सिटीजनांचे पयलीं अकाउंटाक पयशे घालपाक जाय. आनी हे पयशे मागीर लायटीचे बिलां आमी सहज फारीक करता मरे. Nitiksha Gaukar, Subhashish Kuvekar and Sangeeta Oli for Goa 365.